मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहे तुम सगळी? हां बरो आणि सजमता तुमी बरी आहे मग. आणि गुड मॉर्निंग म्हणल्यार आतां जालाय कितली 12 जालाय. सो 12 स्टार्ट केलां रेकॉर्डिंग करपा, व्हिडिओ काडून. कित्याक मातशें थोडें काम आसलें तें केलें. आनी पळय, आनी थँक्यू तुमकां सगल्यांक, म्हगे व्हिडिओ लायक जालो न्हू तुमकां. ओके, सो आतां हें फ्लॉसिकोच्यान हांवें केल्यार बरें दिसता कारण यूट्यूब दिसता म्हाका फकाण करतालो हां बेश्टो. आनी हय, आयज प्लॅन कांय नाय, मातशें काणकोण वचूं जाय, तो फ्रेंडा रावतालो. आनी डेडी थिंगा आहा होच तो गाडयांचें उदक मारता, ते भाड्या दिवपा गाडी आहाय. सो ते भावान गेलाय पसिनो काय कितें तरी दिसता. सो त्यो भाड्यासून आतां येयलाय. सो तो डॅडी मातशें उदक मारता तांकां मेळ जाल्यार म्हणून. आनी हय, प्लसी तांकां केल्लो फोन सकाळीं, बाब न्हिदलो आसलो धाकटो. सो ती आतां तिचें वचपा तयार करताय. ओके, आनी हांव मातशें वयता आतां काणकोण, मातशें काम आहा. ओके, आनी मागीर दाखयता तुमकां काणकोण वयता तेन्ना. म्हणजे काण ना, मातशें हें जाला, मोटो जाल्लो. पयर फ्लायटां ती जाल्यार खबर ना, हिंगासून येता तेन्ना लंडन टू बॉम्बे कसो दिल्लो, मोटो जालो. सो मातशें हें जालो आहा, आजून हें जाता हरपल्ल्या भशेन. सो चोयता कितें जालें तें. ओके, आनी हय, आयज वत आहा बरें, वेदर बरो आहा आयज. ओके, आनी च्या बी पिलो, च्या बी पिलो. मामीन चपाट केल्ल्यो चाये बारा. आनी ते आमगे भावागे चेडूं आसलो तें गेलें इस्कुलाक. ओके, म्हाका तसो जाय मातशें चावडेर मातशें काम आहा. आनी म्हाका ना फ्लॉसीन वॉच गिफ्ट केल्लें बड्डेया कडेन, सॅमसंगाचें. सो तें ना पडलें मातशें काम. आतां एक बटन ना तेजो बटन आहा तो मातसो कितें जाला, तो चोवपा जायो. जाता जाल्यार चोयता, ना जाल्यार मागीर लंडन येवन दाखोवपाचें. सो तेन्ना बड्डेयाक गिफ्ट दिलो तें म्हाका. सो आती काडटा आसतना मातसो सकला पडलें. टायल्स न्हू, सो मातशें कितें जालें म्हाका खबर ना. तेंच चलता, पूण मातशें बटन मातशें प्रॉब्लम जाला. चलता. ओके, मागीर मेळटा तुमकां. अच्छा, आतां म्हगे फ्रेंड येयला आनी आमी वयता आतां काणकोण. मातशें काम आहा म्हणून सांगलां तिंका. आनी तो टाकी घेवन येयलोय, ती म्हगे बायकाची टाकी. सो तेणें पेंटिंगा दिल्ली. आतां टाकी बी एक घडूंक जाय तेका मागीर. जाल्यार केन्ना जाता मेळटा रे गाडी. आनी घेवन भोंव म्हाका घेवन भोंव. तुमकां इगोज दाखय, चोय ही आमगे हिंगाची इगोज. मागीर सारको दाखयता तुमकां हातचो देव वयता न्हू. चोय, आनी हेचे आतां आमी येयले पावत. आमकां थिंगसून आतां लागताय, आमगे थिंगसून लागताय नियरली 15 to 20 minutes. फास्ट येयल्यार एक 10 मिनटान बी पावता आसतले न्ही रे. हय, मदीं मातशें पेटे गोरबी उरताय न्हू. ओके, पालोलें वयताय तेचे पावलाय आमी. सो पालोलें रोड बी दाखयता तुमकां देंवता. व्हड मातशें पडलोय रस्त्यार. हेचो हिशा पालोलें हे वदन. ओके, आनी आमी वयताय काणकोण हे वदन. शॉप बी आहा हिंगा. आनी आतां आमी पावलाय हिंगा 4 रस्त्यार म्हणटाय थिंगा. सो पयलीं 4 रस्त्यार म्हणटाय हिंगा. हिंगा 4 रस्ते जाताय म्हणून. ओके,
पयलीं मडगांव बी वयता तेन्ना एशान वयतालीं आतां हो वयले रोड केला तेमी खंयची हें बरी ती एम N66 N66 ती वयल्यान NH66 सॉरी NH66 हय आनी नुस्त्या बी घेवन बसा रावता हिंगा पुला पोंदा जायचा आणि आमी दोगांय बरोबर हाडपाक आनी आम चयताय घेवपा आमगे राशीर पण गेल्या आमी केन्ना न्ही रे चोवपाची जात जाल्यार केन्ना घेवपा ड्रीम आहा अशी घेवपाची चोया केन्ना जात ती नाल्यार कोणा भाड्या बी मेळटा जाल्यार घेवन चलया रे आमी तशें कांय ना प्रॉब्लम ओके आनी हिंग ना पयलीं ना थिएटर आहलें पयलें अरे पयलें मागीर बंद पडलें तें मागीर काजर लग्न बी जाता थिंगा त्या हॉलां आनी हें आमगेलें बस स्टँड काणकोणचें KTC ओके KTC बस स्टँड आनी हें रवींद्र भवन न्ही रे हें न्यू बांदला रवींद्र भवन ते पूण ताका नांव कितें नांव कांय दिसपडना तेंगेलें नांव घायलें ना मिस्ता अजून लता मंगेशकर कितें तरी नांव घालूं ना मिस्ते मी खबर ना म्हाका तो आपणाक खबर ना नांव कितें तें सारकें तर तियात्र बी जाताय थिंगा आतां आनी हिचो ही काणकोणची इगोज ओके आनी हें स्कूल सेंट ट्युरिजा पावल्यात आमी काणकोण एशान ना सैडे मार्केट येता सैडे येयले तेन्ना केन्ना मेळटा ओके आतां वयताय मातशें काम आहा तें करता चय जाल्यात आमगेलें काम चावडेर आनी वयताय आमी घरा खंय वता रे गरमी न्हू आमची बियर बी कितें दिता काय वयता कांय दिना वयता या हेचे आतां मेला कितें पिवपाक सो तेणें आपणाक म्हणजे शेक मारलें तें पपाया डेट्स खंय खाजूर आनी हांवें गेला चिकू थोडे दिला चल येता सैरिकी वचून आसता काजो घालता हांव सैरिकी व्हरपा नाका काय काजू काजातो एंटर ना तो ओके सो मागीर दाखयता तांकां येयले म्हणटकीर सो हेंगे हिंगा तें हेंच मेळटाय शेक बी सगळें मेळ आवोकाडो जावं आनी कितें पपाया सगळें शेक मेळटाय खावपाक कांय मेळना न्हू तेंगेलें मेळटलें शोरमा मेळटाय मागीर सांजे वयलो शोरमा कोताय म्हणजे आतां न्हू सांजे वयलो ओके मागीर दाखयता तुमकां सो आतां आमगेलो शेक येयलो जालो रेडी तेजो हांवें गेलो चिकू शेक आनी ते गेलो पपाया आनी डेट्स ओके सो चलता बरा आमगे कांय ना प्रॉब्लम आम एकमुखार तोंड लायन बी पिता एश कोन्न ल्हानपणीच्यान सो आमी दोगांय प्रॉब्लम ना हेचो हिंगा एक व्हळ आहा धाकटोसो थोडो दाखोवपा विसरलो हांव तुमकां हिंगा येता आमी केन्ना गाडी धुवपा न्ही रे गाडी बी धुवपा येयलाय आमी आनी होचोय आमगे एकलो प्लेयर तो आमगे थिंगाचो केंस मोता मालो सो तो थिंगा बसी रावतालो सो ते काडलो मागीर ओके आनी होचोय आतां हांव पावलो सो मामीन पीठ हाडूं लायलो म्हाका चावडेचो सो पीठ घेवन येयला म्हाका खबर ना हें चाडपा लायिल्लें काय आनी हुंच तें हांव घेवन येयला सद्या सो या ती कितें सांगती तेंच काय ओके आनी मागीर सांजे प्लॅन म्हणल्यार आतां सद्या चोया गाडये इन्शुरन्स बरो जाय ते वॅगनाराची सो थिंग या म्हणटा दिसता चोयता कितें जाता तें ओके आनी चोय आतां हांव येयलां जेवपाक सो आमी जेवण केलां ती वय आतां जेवण घे दाखयता तांकां कितें कितें ही कालची भाजी काल केलो तीच म्हणल्यार कालची न्हू आयज आनी केली ती आनी चोय हो निरपणस आमगे निरपणसा झाड आहा सो तेका जाल्ले सो फ्लॉसीन सांगलो म्हाका की आपणा मेड्या हाड म्हण निरपणस आनी हेचें तें सगळें मिक्स हें कोडी केला हें सुंगट लेप आनी मोद्दोशी आनी तोर घायल तीन कोडयां आनी हेचें हें भाजलेलें आनी तितून हाप आनी कितें आहा दिसता आनी हय जेवण आनी ती येता आपणा जेवण घेवन
डॅडी मातशी बिजी आहा वयर कोणाक उलयता ओके. सो आतां हांव जेयता प्लस मिस करतलें जेवण कित्याक म्हाका सांगलो तेणें तो गोंय वयतरी तुका करमट खावपा मेळटा मो सो मिक्स लायक ओके. सो मागीर मेळटा जेवन. आनी एक सांगपा विसरलो तुमकां उकडी शीत हेचें उकडें सो म्हगे फेवरेट उकडी शीत ओके. सो उकडी शीत केलें तेणें म्हाका लागून काल दुसरें आहलें सो मागीर हांवें चालू ते उकडी शीत काबार घे आहा म्हणपा लागलें ओके. सो तें सांगपा विसरलो. आनी हेचें आतां आमी भायर सरलाय सो मातशी गाडये इन्शुरन्स करूं जाय मुगेल्या मुगेली गाडी घेवन वयताय सो ती दाखोवपा पडटा मातशी इन्शुरन्सा लागून. सो इन्शुरन्स भरूं ना सो मागीर पुलिसान बी आडयल्या मागीर बेश्टे त्रास न्हू मागीर लागल्या बी न्हू सो इन्शुरन्स मातसो भरता. आनी मुगे गाडी घेवन वयताय हय चलोवपा मातशें त्रास जाता अशें कित्याक वाणिगा येयलो हाय सो थिंगा आमगे मोटरसायकलान चलोवपा जाताय न्हू पडटाय आनी मुगे गाडी मातशी डिफरंट न्हू थिंगाची सो ही मातशी धाकटी दिसता. सो पयलीं चलयतालो बट आफ्टर लॉंग टायम न्हू सो मातशें रेस बी मातशें चड जाता रोखडी ओके. आनी चिंचोण वयताय मातशें मागीर तशें मडगांव वयतलें. आतां आमगे जालें इन्शुरन्स करून गाडयेचें आतां वयताय मडगांव. तो तकले तो ना तेगेलें एक दिलें फॅट सारकें बरें तकली दुखी वयता गेली तकले तो ना तो ओके. चिंचोणे बरो वास येयलो शोरमा कोत्ताय थिंगा बरो वास येयलो. आतां वयताय मडगांव अशें काम आहा जे आतां मार्केटां पावलें हय अशी आनी चेरी सांगो आसयलो हांवें म्हळ्यार एक चेरीस जाय काय म्हळें दाखय तेगे फकाण मारता न्हू तेचो. आनी थंयचो मडगांवचो न्हू आतां वयताय घरा काम जालें आमगेलें आनी मदीं स्टॉपार आमगेलें आसोलना स्टॉपा आमगेलें एक सो पोटाकय भूक लागला च्या बी कांय पिलें नाय सो त्या इन्शुरन्सा मातसो टायम जालो थिंगा चिंचोणे आनी ट्रॅफीक आहा जायती मडगांव आतां लेट न्हू मातशें कितें हातोलें दाखयता तुमकां मागीर ओके. सो आतां आमी पावले यो रे हय रे आमरेला वयताय तो म्हणपा तेंगे या जेवपा न्हय आमी बेश्टे लायट घेवन स्नॅक्स कितें हातोले ओके. अणसाय जाला तेणें उदक मारता दाखयता तुमकां ओके. ते रिक्षा आहा तेंगेली बरी हिंगा भितर सरता सद्या कोण नाय आम बेगीन येयलाय ते आम रोकडे उठ्ठले हेचो स्क्रीन बी आहा तेंगेली. सो आतां आमी कितें ऑर्डर कोत्ताय आनी मागीर दाखयता तुमकां ओके. आनी आम दोगांयनी एक एक करून बियर घेयलें धाकटें आनी स्नॅक्स सांगलो आहा सो तें तरी दाखयता तुमकां. आनी हेचे बटर गार्लीक माणकी सांगिल्ल्यो सो बटर गार्लीक माणकी हाडले. आनी म्हाका थिंगा बॅकग्रावंड म्युजीक आहा तेंगेली सो तेका लागून सावंड काडपा पडलो आनी तो ट्राय कोत्ता केस जालाय त्यो ओके. बरी जालाय म्हूण सांगलें तेणें आनी हांवें हाडल्यो ओके हाडल्यो. आनी चिकन मलाई कबाब सांगलो तेणें सो तो एक ऑर्डर केल्लो आनी केल्ल्यो लेपो सो लेपो मसाला फ्राय सांगल्यो
ओके आसलो चड हांव ना आमी थिंगा हेचे आतां थंयच्यान येयले भायर सरले ओके आतां वयताय घरा मागीर घरा वचून मेळटा तुमकां ओके आनी अचय आतां हांव पावलो घरा आनी डॅडी हांवें चेर दिला सो तो चेर मारचयता वचून बरो आहा काय केसो आहा तो Okay, this one is the nice one. Before which you bought it, no? ताका लायक जालें पयलीं आनी एक पाट हाडलो बल्ल आसलो तो असो म्हणटा तो Okay, you can put it. No problem. हांव पावलो घरा आनी मामीक हाडलो मामीकय बरो दिसलो तो दाखयलो न्हू हांवें तुमकां तांकांय दिलो आतां येवन आनी हय आयज दिसा जालें इतलेंच Both are good. आनी हिंगा मुगे ब्लॉग काबार करता तुमकां लायक जाय जाल्यार प्लीज लायक शेअर एंड सबस्क्रायब टू आवर चॅनल ओके आनी परतून आनी एक फावटी थँक्यू तुमकां सगल्यांक तुमी मोग दाखयलो न्हू जायत जाणां मुगे ब्लॉग लायक जालो न्हू ओके हांव बरें दिसलें प्लसी मातशें बेजार जाता दिसता मुगे मातशें ओके चल तर बरें कर